कोयर हो राज्यातलो एक मुखेल प्रश्न जाला। ताजेर उपाय काडपा खातीर कसलीच प्रभावी येवजण ना। संसड्या फाटल्यान आतां राज्यातले महामार्ग आनी रस्ते मिनी संसड्याच्या रुपांतरीत जाल्यात। चिकन शॉपां सावन ते घरातलो कोयर लेगीत रस्त्या कुशीक पळोवपाक मेळटा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज समज गोंयकार जे आसात हांकां एक सतावपा लागला तो म्हणतो गार्बेजीचो नरकासूर। आनी हो गार्बेजी नरकासूर जो आसा वो एका लासपाक जायना आनी एका सारको करपाक जायना। हो जो नरकासूर आसा ह्या नरकासुराचेर कसो उपाय काडटले ते आतां पळोवचें पडटलें। कित्याक कितलेशे सरकार येयले आपूण हो उपाय काडटा तो काडटा पूण आज पर्यंत गार्बेजीचेर उपाय काडपा म्हण तो शकलो ना। आज तुम्ही पळयतात ही जी NH 66 जी आसा आनीक एक म्हणटा वेस्टर्न बायपास, ह्या वेस्टर्न बायपासाचेर आज जी गार्बेज आजून वडयले कडेन आसा आनी हितूंक ह्या गार्बेजीक चडांत चड म्हणलें जाल्यार जो चिकनाचो वेस्ट आसा हो हितून आसा। आनीक ह्या चिकना वेस्टा खातीर हांगा पळय इतली वास येता, इतली घाण जाल्या की सांगपाची ना, हांगा रावपाक सुद्दां जायना। आनी येद व्हडलो जो वेस्टर्न बायपास जो आसा हेजेर जर अशें करून जर लोक उडोवपाक लागले गार्बेज हाडून जर मुखार कितें जायत सांगना। कित्याक गोंय हें ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आसा आनी आमी जे ट्युरिस्ट आसा तांकां हें दाखयतले काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन। त्याच बरोबर शॉप घातल्यान तांकां परमिशन दिला तेंचो ते जे चिकन वेस्ट जो आसा हो खंय डिस्पोज करतात तेणी डिस्पोजाचे हें घातलं काय कितें हें पळोवपाची गरज आसा। ना जाल्यार तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी आमी जर हें आतां जर करना तर हें कदापीक जावपाक ना। आनी हें जर जातलें जाल्यार आतां तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय। ना जाल्यार प्रत्येक लोक शॉपवाले अशें करून गार्बेज हाडून उडयतले आनी हांगा गार्बेजीचे हब करून उडयतले। हेज्या खातीर म्हणला की हो जो आसा हो गार्बेजीचो नरकासूर म्हणला। ह्या हेजेर सगळ्या जी ऑथॉरिटी आसा हेणी एक दखल घेवची आनी हो जो गार्बेजीचो प्रश्न आसा हो बेगीच्या बेगीन सुटाव करची म्हणून मागतात। करता कॅमेरा बसयता हे करता म्हणून कितें तरी एक डिसिजन घेता म्हणून सांगले तेय जालें ना आनी लोक हाडून उडयत आहा। मेन तो बानाळीच्या नावेल वयता तो हायवे रस्त्याचेर चडांत चड लक्ष दिवपा जाय। कित्याक भायले ट्युरिस्ट येता वयता ते पयला कितें म्हणटले बाबा सगळे कडेन मिनी गार्बेज जावन बसला आनी तेजेर लक्ष कोण दितलो। आमी इतले फाटी सांगता तुमी प्रसार माध्यमांतून आमी न्यूज पावयले म्हणटकीर तुमी तेजेर लक्ष दिवपा जाय। तेंचे कितें कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोण आहा ते येवन मातशें पळोवन कितें आहा तेजेर सुटका काडपा जाय अशी आमी NGO मार्फत एक आमी अपील करता। आनी गोवा 365 चडांत चड बेगीन तेजेर लक्ष दिवपा जाय म्हणून गोवोरमेंटा कडेन आमी मागता। चड करून पळय चिकनवाले सलूनवाले आपले कितें घाण आहा पळय हाडून उडयत आहा तेंचेर लक्ष दिवपाकूच जाय। कित्याक ते कंट्रोल नासतना ते रातचे येता दिसा येता केन्ना उडोवन वयता। थंय ते कॅमेरा CCTV कॅमेरा तरी बसोवपा जाय तेजेर तरी तुमी लक्ष दिया। कित्याक ते लोक हाडत वयत उडयत रावतले मागीर घाण जालें थंय आतां आनी वचपाक जायना। डेली सायंकाळ लोक वॉकिंग वयता तांकां त्रास, येता वयता लोकांक त्रास, ट्युरिस्टाक त्रास। ताका लागून मागता गोवोरमेंटा लागीं की चडांत चड बेगीन तेजेर लक्ष दिवचें आनी ते गार्बेज सुटका करचें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, सुभाशीश गोवेकार आनी सानिका नागवेकर।